मणिपुरान कितें घडलें आनी आतां आजून घडटा तें सगळ्यांक खबर आसा. मेन म्हाका इतलेंच सांगूंक जाय की बीजेपीच्या राज्यांनी कायदो म्हणटा ताका आनी वेल्यू ना. हें मणिपूर एक उदाहरण, अशीं उदाहरणां कितलींच आसतलीं, गोंयांत भितरूय खूब उदाहरणां आसात. पूण इतलें मोठ्या प्रमाणान कायद्याचें उल्लंघन करप, कायद्याक डिसरिस्पेक्ट करप, लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ती ही वस्त तांकां समजत ना की काय कितें. एक गुजराटाक एक तेन्ना एक प्रयोग करून पळयल्लो 2002 आनी तांकां दिसता आसतलें की आतां अशी वेळ आयल्या की आमची सत्ता हालत बी काय, आनी म्हणून आनीक एकदां तोच प्रयोग परतो करुया, खंय तरी उजो पेटोवया आनी तो उजो मागीर देशभरांत वयता काय ना तो पळोवया. पूण ते आतां अशक्य जाल्ले आसा तांकां, कित्याक आतां ती 2000ची स्थिती 2002ची स्थिती आतां ना. आतां इंटरनेट एज वाडल्या, तरी सुद्दां ताणें इंटरनेट बी शटडावन करून जे असले एट्रॉसिटीज जाता, मर्डर जाता, रेप जाता, म्हणजे हेनच क्रायम, साज्यान वयली व्हडली क्रायम ना, मर्डरावन व्हडली क्रायम ना आयपीसीन, इतलें जाता आसतना ते सप्रेस करूंक शकता. पळया परतो सत्ता वापरून बीजेपी सरकार ते सप्रेस करूंक शकता, केंद्र शासन जे आसा बीजेपीचे तेय सप्रेस करूंक शकता. हाजे आनी म्हाका दिसना हाजो फुडार कितें, ते जर्मनीक जाल्ले तशेंच जातले की काय अशी ताणी भावना व्यक्त केल्ली आसा. आमकां इतलेंच म्हणपाचें आहा की म्हाका एक जाल्यार पर्सनली दिसता गोंया भितर बीजेपीचो पळय महिला मोर्चा आसा, तांकां म्हजें एक आतां कॉल की तुमचो तरी आवाज एक वेळा थंय पावत आनी ते आयकत. कित्याक हो अत्याचार बायलांचेर, समाजान बायलांक जें स्थान आमी दिवंक सोदता, म्हणजे बायलांक मेळपाक जाय, तातूंत तुमी परतो तेंचेर अत्याचार करता. सो म्हजो एक हंबल कॉल हांकां, तुमचे बीजेपी महिला मोर्चा, की तुमी तुमच्या सरकाराक सांगा हें चलता तें सारकें ना. हितून कोण विक्टर ना, कोण जिखतलो आनी कोण हारतलो कोण ना, सगळेच हारतले अशें जर जालें जाल्यार. आनी हाचो इतिहास आसा, फाटी आमच्या जगान इतिहास आसा, आनी कोण सक्सेसफूल जावंक ना हितूंतल्यान. आमकां इतलेंच जाय की तुमच्या भुरग्यांक तुमी सांबाळा, तुमच्या चलयांक सगळ्यांक सांबाळा, आनी हें सांबाळटलो जाल्यार एक बरें शासन जें सगळ्यांक सारकें एकठांय घेवन वता, असलें शासन जाय हाचेर तुमी विचार करतले.